देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेज सांक मुगाळ भावनो आनी भयणीनो परत आमी सांगाता मेळ्ळ्या आयच्या आनी एका नव्या दिसा सुमे आकारादान करूंक देवाचें उतर हेब्रेवांच्या पत्रांत वसवर 12 दुसरी वळो आमकां वाचूंक मेळटा. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया, तोच आमच्या बावडताचो आरंभ आनी शेवट. तर आमचे दोळे सुम्या जेजूचेर आसूं. जेजूय आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतान सदांच राखून आसा. देखून ताका आराधन करूंक बावडतान आमी मुखार सरया आनी गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत K9 पेज 152 स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा. स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा रावला येर सारा बापाच्या कुवारा सोमे सुबांताळे काळजा आमची भेटयता गायना स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता आमकां बासावन रावला तुजी देव सवकासान आमची दुकां पुस्तान तुजे सरशिंदा वळोन येता आमची खंत बेजाराय सांगता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता हातूंत आमचो विशय वादळा मोदलो जीव राखताय तूं आमचो देव सांबाळ दर्या पैन करता तुजे सोम्या पातीर रावता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता हालेलुया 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 आमच्या आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतान राखून रावला आमचे सुमे सदांच ओवरत्या येसूर पुदवेदनादे हालेलुया हालेलुया तुका आमी आराधन करता नमन करता तूं आमचो सुमे सुरवंतार म्हणून वळखता हालेलुया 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 सुरगाच्या बुकांत वसवर 3:20-9:30 वळ भोव पुर्वेचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. सर्वेस्पर भयंकर आनी खरोच भोव व्हडतो आनी विस्मीत ताची पदवी
सर्वेस्पोर तुम्ही करतात त्या स्तुतेप्रास व्हरतो तरी ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा. ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा. आनी मुखार आमी वचता थका नाकात कित्याक तुमी शेवटाक पावची नात. थका नाकात कित्याक तुमी शेवटाक पावची नात म्हळ्यार आमी देवाक कितलीं अर्घां दिल्यारय उणींच जावन आसा. इंग्लिशान बोवा पुरब्यान आमकां वाचूंक मेळटा, फॉर यू कॅनॉट प्रेज गॉड इनफ. पळय मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आयच्या ह्या कश्टांच्या काळार जर आमी तुमी आसुवें वेळ करसितां तर देवान आमकां दिल्लें व्हरतें भाग, व्हरतें देणें. आनी देव आमचो व्हरतो विस्मीत ताची पदवी, ताच्या पदवेन ताणें आमकां राखल्यात आनी सांबाळल्यात. तर ह्या व्हरत्या देवाक आमी ताची कृत्यां नियाळन ताका अर्घां दिवचें. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. भोव व्हरतो देव आमकां सांगाता हाडिल्लो, दिसान दीस सांगाता हाडचो आनी भोव प्रत्येक तरान थोडो वेळ अर्दें वर ताचे सुवें करसूंक आमकां फावो करचो. त्या सुमयाक आमी जयकार म्हणया, ताका महिमा दिवया. सगळ्या आमच्या सक्तेन आमचे ताळे उबारून, आमची सगळी सकत वापरून, कित्याक ताका स्तुती फावो. आमच्या देवाक स्तुती फावो. स्तुतेक योग्य तो, आराधनाक योग्य तो. ह्या सक्रामेंतान तो खरोच हजार जाला. तर आमची मोना काळजां उबारून सगळी आमची सकत वापान ताका अर्घां दिवन आमी गावया गीत आमच्या दैवीक गायना बुकांतलें H70 पेज 108 H70. ताळयो पेटोवन सुंदरसाण आमी गावया. सर्वेस्पोरांची कार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा थाळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पोरांची कार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा थाळ्यान आमी गावया. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या मना. ताचे मुखासर पडटा, वैभव ताचो पळोवन वंदिता. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या मना. ताचे मुखासर पडटा, वैभव ताचो पळोवन वंदिता. हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकन्या. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाकन्या. तरी आमच्या देवाक, भोव व्हरत्या देवाक, ताच्या मानाक ताच्या महिमेक आमी गीत गावया. ताणें केल्ली एक अद्भुतां, ताची विस्मितां, ताची कृत्यां नियाळ आमचे दय आमच्या कुटुंबान, आमच्या ह्या समाजेन, आमच्या देशान, आमच्या सगळ्या गांवान. ते समयाक स्तुती जावं, ताका महिमा जावं म्हणून आज आमी संगता मेळोन ताची स्तुती करया एका मनान, एका काळजान. ताच्या नांवान हात उबारया, जीनभर ताका वाकन्या. कीर्तनांनी स्तुती करया,
मोलादीक मोगता सोनियाळ्या ताच्या नावात हात उबारया जीनभर ताका वखण्या कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोगता सोनियाळ्या कृत्या ताची पळय गावया ताच्या माना दुस्मंताचे मुखार सरपडता वैभव तासो पळोवन वंदिता कृत्या ताची पळय गावया ताच्या माना दुस्मंताचे मुखार सरपडता वैभव तासो पळोवन वंदिता Alleluia, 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 alleluia. तळयपेटून आमी गावया वैमाताची वाकण्या तळयपेटून आमी गावया वैमाताची वाकण्या तळयो पेटून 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 आमी गावया वैमाताची वाकण्या हालेलुया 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 Lord हरिदास ओगळा तस्म्या वैमाने हालेलुया अंत कर सिताम दुखाना वार्ता Osmia, Vesmei tuji pape sarpundar. Gamai ma pavo sudi pavo, Gami vakkanum pavo, Vinvasum pavo. Hallelujah, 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 hallelujah. Krityantachi pole, Gavyantacha mana. दुस्मंताचे मुखार सरपडता वैभव तासो पळोवन वंदिता Alleluia, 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 alleluia. मगाळ भाव भयणीनो आयच्या दिसा आयच्या वंजलांत आमी भोव अपुर्बायेचें घडीत नियाळटां मार्काच्या वंजलांत अवस्वर 10 आनी 6 वळीताव न्हू 50 आनी 2 वळ पर्यंत एक कुरडो ताचें नांव बार्तिमेव जेजूक मेळोवंक वेता वा ताका उलो मारता आनी तो जेजू ताव न्हू सुडका जोडून घेता ताच्या दोळ्यांची दिश्ट ताका पाटी मेळटा भोव अपुर्बायेचें घडीत कुरड्या बार्तिमेवाचें आनी हे आमकां आज आदर्श जावं आमच्या भावार्थाक कुरडो बार्तिमेव ताका दोळे दिसनात तो कुरडो वय बायल्यान कुडींत तो पळोवंक शकना पूण ताचे दोळे भावार्थाचे दोळे उक्ते आसले भावार्थान तो पळयता सांत पावलो ह्या विशयांत अशें सांगता कोरिंथीराच्या 2 पत्रांत अवस्वर 5-7 वळ 2 Corinthians 5:7 आमी दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान जियेता दोळ्यांच्या दिश्टीन मात्र न्हय बगार भावार्थाच्या दिश्टीन जियेता वी वॉक बाय फेथ नॉट बाय सायट आनी मोगाळ भावन भयणीनो पळया ह्या कुरड्या बार्तिमेवाक हें घडीत आमी वाचतना नियाळतना आमकां समजता तो कितें मागता तो म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर
आनी अशें जेजूक उलो मारतना म्हजी काकुळट कर म्हणटना भावार्थान भावार्थाच्या दिश्टीन सबारांनी ताका आड आयिल्लें म्हणटा देवाचें उतर. सबारांनी ताका म्हणलें तोंड धांप. तितल्यार बर्तिमेव ओगोस रावना. तो आनीक व्हडल्यान बोब घालता. बर्तिमेवान व्हडल्यान बोब घाली आनी तो म्हणलो जेजू दाविदाच्या म्हजी काकुळट कर म्हणून. आनी केन्ना ताणें जेजूचेर आशिल्ली दिश्ट काडूंक ना. भावार्थ म्हळ्यार तें. देखून आयच्या आराधनाच्या सुरवेक हांवें म्हळें हेब्रेवांचें 15:12 दुसरी ओळ आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसया. तो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. बार्तिमेवान ताची दिश्ट जेजूचेर घाल्ली. बार्तिमेवान ताची दिश्ट सुमयाचेर घाल्ली काडूंक ना. ताका आड आयलें जाल्यार तोंड धांप म्हणलें जाल्यार ताणें काडली ना. आनी हाका आमी म्हणटा भावार्थ. देखून मुगाळ भावन आनी भयणींनी कितें जालें? दुसरे फावटी तो भियोंक ना. ताणें दिश्ट काडिल्ली ना जेजू तावन. आनी तितल्यार ताणें जेजूक उलो मारतना देवाचें उतर म्हणटा जेजू रावलो. जीजस स्टॉप्ड. आज आमी मागतना जेजू रावता गे. जेजूक आमी रावोवेत गे. खंडीत आमी भावार्थान मागलें तर जेजू रावता. भावार्थान मागलें तर जेजू आपडटा. जेजून कोणाकी रित्या हातांनी पाटी धडिल्लें ना. बायबलांत आमी पळयता एक एक घडीत आमी नियाळ्यार जेजू सरशीं गेल्लीं भावार्थान गेल्लीं. तांचो भावार्थ उणो आशिल्लो जेजून तांकां भावार्थ दिलो सडयलो. आनी भावार्थान ताका आपडलेलीं बरीं जालीं. आनी तोच जेजू ह्या सक्रामेंतांत आसा. तो कुरडो बार्तिमेव आनी उपरांत आमी जाणाव ताका ह्या दोळ्यांची दिश्ट जेजून दिली. जेजून विचारलें तुका हांवें कितें करीत जाय? म्हाका दिश्ट दी. इतलेंच. तशें मागणें जेजू आज आमचे कडेन विचारता तुका हांवें कितें करीत जाय? तुका हांवें कशें आपडी जाय? तर मुगाळ भावना आनी भयणीनो आमी आमची दिश्ट जेजूचेर घालया. एक घडी बरो दोळे धांपया. कशें आमी मागून आसा आज जेजू मुखार आमी आसा. तेच पडतें येता. पूण ही दिश्ट वो भावार्थ आमचो जाय जाय. भावार्थान घाल्ली दिश्ट आमी काडिनाय. ह्या कश्टांच्या काळार जायतीं जाणां आमकां जेजूतान पयस करतात. जावं बरो आमचो सुद्दुभाव थोडे पडी जेजूतान आमकां पयस करता. जावं बरो आमची जानवाय आमकां जेजूतान पयस करता. जावं बरो आज आमी कितें पळयता टिवीर वा कितें आयकता तें आमकां भावार्थान पयस करता. जेजूचेर आशिल्ली दिश्ट आमची उणी जाता, गैरी जाता. देखून आमकां मागिल्लें मेळना मस्त बरें. पूण जेजू आमकां आपडूंक आशेता. जेजू आमकां बरें करूंक आशेता. जेजू खुशी आसा आमी नितळ जाय जाय. वय आमी सुडका जेजून जोडून दिल्ली ती आमकां लाभ जाय. तर आमी मागया. आज सबार जाणां खातीर आमी मागया. कितलींशीं जाणां आज कश्टून आसात. आस्पत्रांनी घरांनी आमच्या घरांनी आसात. जावं बरो आमचीं सुमोगाचीं आमची विशेश गरजो आसात. आमकांय गरज आसा जेजून आपडची. बार्तिमेवान सांगलें जेजूक उलो केलो मात्रनी ताणें म्हळें म्हाका दिश्ट दी म्हणून. आज जेजूक आमी सांगया कितें करी जाय जेजून तुका आनी म्हाका. कितें करी जाय जेजून म्हज्या कुटुंबांत. कितें करी जाय जेजून आज म्हज्या समाजेंत ह्या देशांत ह्या संवसारांत जेजूक कळीत करया. हे घडी आमच्यो गरजो जेजूक भेटोवया. सबार आनी मागोवंक विचारलें आसा तांकांय भेटोवया. आनी जेजूक उलो मारया आनी सांगया जेजू ये म्हज्या काळजान. जेजू ये म्हज्या आत्म्यान. जेजू ये म्हज्या जिणयेन म्हज्या पिडेंत म्हज्या दुखांत म्हज्या खंती बेजारांत. जेजू ये म्हज्या दुभावांत. जेजूक सांगया जेजू म्हजो भावार्थ घट कर. जेजू म्हजो भावार्थ सडय. शिसांनी मागलें सुम्या आमचो भावार्थ सडय म्हणून आमी मागूंक जाय. जेजू म्हजो भावार्थ सडय. म्हाका आपडूं. म्हाकाय बरें कर. सादें जाता जाल्यार आमी दिमी घाल मागया. कुरडो बार्तिमेव कुरडो तो तरी ताचो भावार्थ जेजूचेर. भावार्थाची दिश्ट ताका आशिल्ली. तीच दिश्ट आमची जावास. त्याच भावार्थान आमी जेजूक उलो मारया. सांगया आमच्या कंदरांच्या बुकांत I 32
पेज 126 जेजू ये म्हज्या काळजान म्हज्या आत्म्यान. जेजू ये म्हज्या काळजान, जेजू ये म्हज्या आत्म्यान, जेजू ये म्हज्या मोनान, जेजू ये म्हज्या जिवितान, जेजू ये म्हज्या काळजान, जेजू ये म्हज्या आत्म्यान, जेजू ये म्हज्या मोनान, जेजू ये म्हज्या जिवितान. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. मगाळ भावनान भयणीनो आपोवयान जेजू बार्तिमेवान आपयलेले बरी. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हळें ताणें. आमी म्हणया जेजू म्हजी काकुळट कर, जेजू म्हजी दया कर. जेजू ये म्हज्या हर एका संगतींत, म्हज्या संतोषान, म्हज्या आनंदान, म्हज्या खुशालकायेंत, म्हज्या जिविताच्या हर एका मेठांत, म्हज्या कुटुंबांत ये जेजू. म्हज्या मोगाच्या मनशांक आपडूंक ये जेजू. जे आज कश्टान आसा, सुम्या जिवीत मरणा मदें झुजून आसा, तांकां मेळोवंक ये जेजू. आनी आमचो भावार्थ घड करूंक ये जेजू. तुजे जरशें आयिल्ल्या कोणाकच तुवें खाली हातांनी पाडी धाडूनाय. आज तूंय म्हाका निराश करिनाय. तुजेर हांव पाती येता जेजू. आय बिलीव इन यू. तुज्या नांवान म्हाका बरें कर. तुज्या रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर जेजू. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भरोवन सुम्या सडांनी सड तूं म्हाका पवित्र कर. म्हजी चिन्नां पवित्र कर, म्हजें उतरां पवित्र कर, म्हजें जिवीत सगळें पवित्र कर जेजू. हांव म्हाका आसवडयता सगळें. म्हाका आपड जेजू, कृपा दी जेजू. हे म्हज्या संतोषान, म्हज्या जिवितान जेजू. जेजू ये म्हज्या संतोषान, जेजू ये म्हज्या आनंदान, जेजू ये म्हज्या कुशलकायेन, जेजू ये म्हज्या हर एक मेठान, जेजू ये म्हज्या संतोषान, जेजू ये म्हज्या आनंदान, जेजू ये म्हज्या कुशलकायेन, जेजू ये म्हज्या हर एक मेठान. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंय जियेता. मगाळ भावनान भयणीनो आमी सांगाता मेळोन मागून आसा, जेजू आपोवन आसा. फुडल्या बार्तिमेवान आपयलेले बरी. आमी एका मोनान काळजान मागया जेजून म्हळा, तुमी दोगांनी एका मोनान कितेंय मागल्यार हांव तुमकां दिता म्हणून. जेजू बसायता मार्काच्या एवांजेलांत 20:4 वळू. मागण्याक तुमी उबी आसतना कितें तुमी मागता तें मेळ्ळां सुमन पती येवन मागा, आनी तें तुमकां मेळटलेंच. वय आमचो भावार्थ घट करया, एका मोनाची काळजाची जावया. मागया आमी
आज साहित्याने जणी मागोंक सांगला तांचो उडास कड्या ह्या घडये जांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा आज तांचे खातीर आमी मागया तांकां आमच्या मागण्याचो आधार दिवया ती भाव भयणी कोण आस्पत्र्यांनी घरांत वळून आसात कोरोना पिडे निमते जी भाव भयणी आज कंगाल निराश जाल्लीं आसात ज्या भाव भयणीक आज काम ना सारकें जेवण ना बिडार ना मागया गांवांत परगांवांत विविध कडे आशी भाव भयणी तांचो उडास आमकां येता ह्या घडये सगळ्यांक बेटे हांगासर सवार आनी ते साव बरोवन गेल्लीं आसा दैवी ग्लोरीतील मंदिरान ह्या आमच्या मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर अशें आसात हांगासर अशें एक भाव भयणी आमकां कुमोक आदार दिवंक आनी आमी सवांत एका ना एका रितीन प्रत्यक्ष वा परोक्ष तरान मेतेर जाल्लीं सगळ्यां खातीर आमी मागया एक तरान जेजू आमकां ह्या मारेकार खरगांतले निवारून राखो म्हणून सांबाळू म्हणून आनी आमचो भावार्थन चड आनी चड तो घट करून धीर करूं म्हणून आमी मागया सगळ्यां खातीर आमचे हात उबारया आनी म्हणया जेजू ही म्हज्या कश्टान म्हज्या दुखान म्हज्या पिडेन म्हाका आपट जेजू बरें कर सुटका दी जेजू कम लॉर्ड जीसस जेजू ये म्हज्या कश्टान जेजू ये म्हज्या दुखान जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे जेजू ये म्हज्या संकश्टान जेजू ये म्हज्या कश्टान म्हज्या दुखान जेजू ये म्हज्या दुखान म्हज्या पिडे शिडेन जेजू जेजू ये म्हज्या पिडे शिडे जेजू ये म्हज्या संकश्टान काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करूं तुजे थंयची येता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करूं तुजे थंयची येता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा तुका स्वीकार करूं तुजे थंयची हात बारया हालेलुया तरी जेजूक स्तुती करया जेजूक उलो मारया कुरड्या बार्तिमेवान उलो मारले बरी जेजू आमकां आपणूक बरें करून सुटका दी we pray Lord in your name bless us heal us and sanctify us in your name आमकां आमच्या मोगाच्या आनंदाची खातीर आमी मागता तरी एक आमची मोठ्या मागणी आशिर्वादीत कर आमची कुटुंब आशिर्वादीत कर आमची घरां घराणे सगळ्यांक आशिर्वादीत कर दाखलेले नर्स सेवा दिलेल्यांक सगळ्यांक सुम्या राग आनी सवाळ काम नातलेल्यांक काम फावो कर फुडार नातलेल्यांक फुडार फावो कर सुम्या सगळी खंत बेजाराय पयस कर सुम्या सर विज्ञान वरांतली आमकां निवार राखून व्हर सुम्या we pray in your name bless us and heal us sanctify us hallelujah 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 Lord thank you Jesus thank you Lord thank you Jesus hallelujah hallelujah सुम्याचे आशीर्वाद आमी तकली बगावन वचून घेवया देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाचे त्या हांव वाचून सांगता
जनन दिवस आचरितात. मॉली तेरेसा रेगो जेप्पू, जवीना सिक्वेरा सांताक्रूज, लॅन्सन मेल्विन फर्नांडिस लोरेटो, डॉमिनिक आणि सारिता सिक्वेरा मीरा रोड, ऑल्विन सल्डाना मुंबई, रिनिशा मॅकलिन लोफेज हळयाळ. तुमकां आमी बागी जनन दिवसाचे शुभाशय आणि देवाचे आशीर्वाद आमी मागता. काजराचो वार्षिक दिवस आचरितात. जेरोम आणि पावलीन फिलिप्स सावंतवाडी, पॉल एमिल्डा लीना मार्टिस मणिपाल, रवी आणि सिंपल कुटिना, बेनेडिक्ट आणि जुलियाना डिसोजा नित्यादर पॅरिश, लॉरेन्स आणि बेनेडिक्टा लोबो किन्नीगोळी, विन्सेंट आणि स्टेल्ला सिक्वेरा बळकुंजे, क्लिफर्ड आणि जुलियाना रेगो मँगलोरू, विलियम आणि लिडियाना डिसोजा मँगलोर. हांकां तांच्या काजाराच्या वार्षिक दिवसाचे शुभाशय आणि देवाचे विस्नार आशीर्वाद तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. देवा गर्गा आनी होकळाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोन्ना आणि कुटुंब कुवेट, सांत आंतोनीच्या मानाक हेलेन डिसोजा कुवेट, रॉबर्ट फिलोमिना पिंटो मुंबई, रिचर्ड रोड्रिगस वामंजूर, अनिता साल्डाना मालाड, माल्कम ॲव्हिल डिसोजा दुबई, चार्ल्स फिलोमिना डिसोजा कुलशेखर. आपल्या त्या समापासत मिसान दितात. जसिंता मिनेजेस कुवेट, गिडियॉन ब्रह्मावर ताच्या बऱ्या भलायके बसत, अँटनी क्रास्टा चकाला वेगिन्स बरें जावंचेक वसत, स्टॅनी डिकुना वालेन्सिया, मार्गरेट तावरो वालेन्सिया. आतां सरलेल्या मालगड्यां बसत मिसां पुलगतीन आत्म्या बसत मीस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन लॉयड रोड्रिगस मारोल, देवादीन फादर जेरोम डिसोजा सुरतकल, देवादीन जवाहर पीटर गौडा मुंबई, देवादीन अँटनी सिक्वेरा मँगलोर, देवादीन जेरोम मथायस मोंतेरो मँगलोर, देवादीन सिरिल पिंटो मँगलोर. कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यां बसत मीस दिता. रोनाल्ड आणि हिल्डा कर्नेलियो सांताकाटे, देवादीन लॅन्सी आणि फ्रांसिस डिकोस्टा बँगलोर, देवादीन अल्फोन्स डिसोजा मँगलोर, देवादीन इग्नेशियस रोड्रिगस आणि ग्रेसी रोड्रिगस कुंदापूर, देवादीन अँटनी पेरेरा वालेन्सिया, देवादीन जोकी आणि दुल्सिन रोड्रिगस मुंबई, देवादीन मॉरिस आणि मॅगदलिन पिंटो मँगलोर, देवादीन रेजिना फर्नांडिस मुंबई, देवादीन दुल्सिन आणि जोकी रोड्रिगस डेली, देवादीन मार्क डिसोजा साकिनाका मुदरंगडी. देवादीन दल्ल्या कुटुंबांतल्या मालगड्यां बसत मीस दितात. रोनाल्ड हिल्डा कर्नेलियो सांताकाटे, देवादीन तेरेसा डिसोजा बोंदेल, देवादीन जवाहर पीटर गौडा मुंबई 2 मिसां, देवादीन लेस्ली आर्चिबाल्ड डिसोजा बहरेन, देवादीन रेनी डिसोजा बहरेन. ह्या त्या सांगा सांगता आमची त्या सांगा ह्या भोव पळयत वेदीचेर 2 हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. सोदून तुका आयलो सोमिया, तुझे घरी पावलो, काळो कातावन थकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. खंय उजवाड काळजांत त्या काळोख निभा, सता वाटेन म्हाका तूं एक सादा, नाकोन म्हाका बरबसो तुजे बागार, म्हाका वायटान सोम्या तूं म्हजो चड बंदा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. ख्रिस्त दय मोगाळ भवना आणि बहिणीनो, आज हांव जेजूच्या पवित्र नांवाचें मीस काडटां. जेजूच्या नांवान मागलेलें आमकां मेळटा म्हणून जेजून आमकां बसायला आनी आयच्या वांजेलांती तो सुसंदेश आमकां मेळटा. कुरडो बर्तिमेव जेजू गुलो मारता आनी ताणें मागिल्लें जेजू ताका दिता. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. आमचो भावार्थी
आमी घट करया. बावडतान तेरासान आमी सांबाळूंक सुमयाची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागता आसतना सवार पोवटी बावडता विरोध आमी केल्लीं पथकां नियाळ्यां जावं बरो दुबाव जावं बरो आमची अस्कतकाय उणेपण सगळें वळखोन सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसाने मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बेगीन सदां सामको मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसायलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव आतां सर्वेस्पराच्या कृत्यांचो उगडास करतां आनी हांवें देखलां तें तुमकां वर्णितां. सर्वेस्पराच्या उतरां वरवीं ताची कृत्यां रचून आयलीं आनी सगळी सृश्टी ताचे कुशेक पाळो दिता. परजळटा तो सूर्यो सगळ्या वस्तूंचेर दीस रात आनी सर्वेस्पराची सगळीं कृत्यां ताका वैभवान भरल्यांत. सृश्टी आपले प्रतिमेंत तीर उरच्याक सर पदवेदार देवान केल्यांत ती विजवितां प्रगटूंक सर्वेस्परान आपल्या भाग्यवंतांक सामर्थ्य दिवंक ना. सागर आसो आनी काळजाचो तस्सो ठाव घेता आनी तांचे सगळे गुट ताका कळीत आसात. कित्याक जना जावयेत तें सगळें भोव व्हरतो देव जना आनी काळांच्या खुणांचेर तो दोळो दवरता. फाटलें आनी फुडलें कळीत आसा ताका आनी लिपलेल्या वस्तूंचो गुट तो उगडाप करता. खंयची चिंतना ताका कळीत जायनासतना रावनांत. एक उतर पर्यंत ताचे मुखार लिपोवन उरना. आपले जानवायेंत पवित्र कृत्यांक ताणें एक मांडावळ दिल्या. ससनाक तो आसा. कांयच सोडोवं जायना, कांयच करूंक जायना. कोणाचेच बुद्धीची ताका गरज ना. सगळीं ताची कृत्यां कितली सुंदर, दोळ्यांक ती कितली लकलकीत. सगळी सृश्टी जियेतात आनी सदांकाल लागतात. हर एक परिस्थितींत ती ताका फाळो दितात.
सगळ्यो वस्तू जोडयांनी वेतात एकामेकाक पूरक. कांयच ताणें अपूर्ण करूंक ना. एक वस्तू दुसरे वस्तूची संपूर्णाय थिरायता. सगळे वैभव पळोवन कोण पुरतो ददोशी जायत. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाखाणा. दासर्यांचे किन्नारेन ताका संगीत करा. ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया. प्रवीण रितीन वजंत्रां वाजोवन ताका नावाडा. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताचीं कर्तवां विश्वासीपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पर मोग करता. ताचे विश्वासी जतनेन सगळो संवसार भरला. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. सर्वेस्पराच्या एकच उतरान मळब जाला. ताच्या तोंडाच्या स्वासान अंतराळाचे सगळे दळबार जाल्यात. ताणेंच दर्याचीं उदकां माड्यांत कशीं भरून दवरल्यांत आनी समुद्राच्या उदकां गुंड कोठारांत ताणें जमयल्यांत. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. अख्खी प्रथम सर्वेस्पराची बेंबीरांत धरूं. सर्वेस्पराचे सर्व निवासी ताचे समोर भक्तीन सोलों. आपल्या एकच उतरान ताणें सगळें रचलां आनी आपल्या फर्मानान सगळें उबें केलां. आपल्या फर्मानान सर्वेस्परान मळब रचला. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सामार्का फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू आनी ताचे शिस येरिकोच्या वाटेर पावले. उपरांत येरिकोतावन आपल्या शिसां सांगता तो भायर सरन वेताना लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवां तिमेवाचो पूत बर्तिमेव नांवाचो एक कुर्डो मार्गादेगेर बसून भीक मागतालो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूत कर म्हणून व्हडल्या थाळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेश्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडा थाळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी हांगा आपया ताका म्हणालो. शीस कुर्ड्याक आपोवंक म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो कान उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणून तूं आशेताय? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हाका म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वस, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणांच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर हें.
वाकनी तुका क्रिस्ता मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमच्या भावार्थाचेर आमी इल्लीशी दिश्ट घालया. कसलो भावार्थ आमचो आज? म्हणटात 3 तरांचो भावार्थ आसा. पयलो फेथ ऑफ द चर्च. इगर्ज मतेचो भावार्थ. इगर्ज मतां कितें सांगता आमी पतयेता तें गरज. आमी इगर्ज मतेंत आसा, भायर ना. आनी दुसरो भावार्थ म्हणटात नॅचरल फेथ, म्हळ्यार स्वाभावीक. ताका आमी क्रिस्तांव जायचे म्हणून ना, ताका आमी जेजूचेर पतयेचे म्हणून ना. तें कोणीय करियेत, म्हळ्यार आमच्या 5 सक्त्यांक लागू जाता. आमी कितें पळयता, आयकता, आमी कितें रूच धरता, टेस्ट, टच, आनी हे 5 सक्त्यांक लागू जाता. सायन्स बिलिव्स तें जाता. आनी तिसरो तो आमचो भावार्थ जायचे. बायबलांत आमी पळयता, कुरड्या बार्तिमेवा थंय आमी पळयल्लें, आज आमी आयकल्लें बरी पळयता. तो भावार्थ जावन आसा, इंग्लिशीन ताका म्हणटात एक्सपेक्टंट फेथ. तो सादारण न्हय, असाधारण भावार्थ. म्हणजे हो भावार्थ कुरडो न्हय. कुरडो न्हय कित्याक कुरडो बार्तिमेव जाणा आसलो, ताणें कोणाचेर दिश्ट घाल्या म्हणून? जेजूचेर दिश्ट घाली. इट्स अ रिलेशनशीप, फेथ इन द पर्सन ऑफ जीसस. देखून आमचो भावार्थ जेन्ना जेजू थंय जेजूचेर आसा, दिश्ट आसा, आमी भियेना. भियेल्यार भियेतावन सुटका. पूण आजकाल ह्या समाजांत आज कश्ट चडल्यात, खर गायलां, दुबाव मतीन घालता. जावं बरो मिडिया, जावं बरो आमी कितें पळोवन, जावं बरो आमी कितें आयकोन आमी भियेतां, कावजितां, दुबावतां, अशें हो भावार्थ उणो जाता. देखून आमी जागृतकाय करूंक आसा. असलो भावार्थ आमचो जाय तर जागृतकाय करच. असाधारण भावार्थ, दी एक्सपेक्टंट फेथ. हांव कितें मागतां देव म्हाका दिता, कित्याक हांवें म्हजी दिश्ट जेजूचेर घाल्या, द पर्सन ऑफ जीसस. देखून हे आमी समजोन आमचो भावार्थ घड करया. आज ही कृपा मागया. एक घडीभर दोळे धांबया. ह्या बलिदानांत आमी जेजूकूच मेळटा. जेजूचें बलिदान हें, तसो सॅक्रिफीस. जेजू आमचो भावार्थ घड करूं, थीर करूं, अखेर पर्यंत जेजूचेर दिश्ट घालून जियोंक आमकां फावो करूं. आमेन. जीवन मुझे सुमिया बोलते देने मका संसारिया पैना साये करे बलिदान. जेजू संगी भेटो दिता हिलान कानी गोवा उडो धाका सोरो बोलो मासारता. गोवा उडो धाका सोरो बोलो मासारता. म्हज्या बाबेनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्याने अख्ख्या पृथ्वीच्या आदाबास सुरस्फोर म्हणून घेऊ. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसायला. तर ताच्या नांवान आमी बेडयता ती देणी आनी आमची मागणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय असो. आमची काळजां उबारुया. आमची सर्वेस्पराते उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वेशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवंक आमचो तारोप करून तुवें ताका पाठयलोय.
पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कारमरयेचें उदर ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारा सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय जय. बाबा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवान जुजय तिचो पती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मनवल्यान प्रत्येक तरान सारनोळम सुगडनार सांजुजय फ्रेनाडमेट्स एसबडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद वेदार बापा सर्वंदरानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचो सुमी आमची मागणी आयकता ताच्या नांवान मागिल्लें आमकां सक्कड तो दिता. घडीभर आमकां समर्पण कर आमची त्या सवा मागणी भेटोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळ्या सता तशी संवसारांत जावं
आमचो दीस पडतो ग्रास आज अंकंदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वस्प्रासोर वायटांतली आमकां निवार दायकण्या जिवितां सवच काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे वरवशान तृप्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार कोरोना म्हणल्यार आमा खरगांतली आमा समेस सांग निवार आनी सर आकांतांतली आमकां वाटय समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनवृतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांक घाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिलये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी क्रिस्ताची कोरोना घेता सांगता तुमचे सर्ती आनी कॅस्ट्रन तुमचे काकूत भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो भावार्थ घट करता तो देवाची शिळी संसाराच्या आमचें पाप करता ती ह्या शिळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी समयां तुवें म्हणजे म्हाका फावना तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली Undo जीवितासो उज्वाल संसारासो सोमी जेजू मुजो दैविकानान पोसो आत्मितान बागोसो एक मातास्रो मुजो जेजू दोळ्या बोऱ्या दी तू जीवित म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तू पाव म्हाका अतळिगाच्या कुंगाराचे मागणे मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हणा पातयेता करो सजर आसाय म्हणा पातयेता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें केदिंकच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमीन प्रार्थुया प्रितीवोन बापा तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी दिबी मोडची म्हण तुवें येवजिलें हे तुज्या मोगाचे येवजणे पसोत हो दिनवासनेचो यज्ञ संभ्रमोन जेजूच्या नांवान दाटापलेली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आमी मागता जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका सासनाक वाखणूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता ता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार
सौम्या मी वेता की तुझी गाता उपकारास तुझ्या गारिता